अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोडी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात। युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनात तुमकां सगळ्यांक येवकार। तर सच्चे भशेन आयज आमच्या सब एडिटर्सांनी खंयच्यो बातम्यो हाडल्यात त्यो आमी जाणून घेवयात। तर सगळ्यांत पयलीं आमी वचूया आमचो डेस्क हेड सुशांत गावस हाजे कडेन। सुशांत, आयज तुजे कडेन खंयची बातमी आसा? आयच्या दिसांतली म्हत्वाची अपडेट म्हणटा ती हायकोर्टान एक म्हत्वाचो आदेश जारी केला। हरमल गिरकर वाड्यार एक बेकायदेशीर बांदकाम जालें। संवेदनशील वाठारांत हे बांदकाम जाल्लें। ते बांदकाम 48 वरांत सील करपाचो आदेश हायकोर्टान संबंदीत ऑथॉरिटीक दिला। सरपंच बर्नार्ड फर्नांडीस हाच्या बापायच्या आनी काकाच्या नांवार बिल्डींग आशिल्ली, ती बिल्डींग सील करपाचो आदेश दिला। ते भायर पेडणेच्या दांडो पेडणेच्या वाठारांत जितली बेकायदेशीर बांदकामां आसात ते विशींचो अहवाल 7 नोव्हेंबराक दिवचो असो आदेशय दिला। हे विशींची सविस्तर बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली आमच्या 7च्या बुलेटिनात। ते भायर आनीक एक म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार मडगांव पालिकेन कोफुसांव चल्ला। नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आनी कर्मचाऱ्यां मदीं कोफुसांव चालू आसा। फाटल्या दिसांनी कितें तरी प्रकरण जाल्लें आनी राजिनामो दिता म्हणून सांगून जो दामोदर शिरोडकार आहा ताणें आपलो निर्णय फाटीं घेतिल्लो। आतां तेणी कर्मचाऱ्यांचेर एक आरोप केला। तो आरोप म्हटल्यार तो म्हणटा की कर्मचारी सामकें काम करिनात। ह्या कामचुकार कर्मचाऱ्यांक लागूनच पालिकेची जी येणावळ आसा ती येयना आनी ताकाच लागून जो पगार आहा तो जावपाक शकना। आनी हेका तो म्हणटा की ते कर्मचाऱ्यांक जबाबदार धरता। आपूण नगराध्यक्ष कितलें काम करपाचें काय म्हणटा। आपूण नगराध्यक्ष जावन तांकां परत याद करून दिता की येणावळ आयली काय ना, पगार जातलो काय ना, हें आपलें काम। जाल्यार इन्स्पेक्टर पालिकेचे आहात ते कितें करतात काय म्हणटा तो, असो प्रश्न उपरासला ताणें। हे विशीं आतां तो तांची कागाळ आपूण आमदारा कडेन आनी सरकारा कडेन करतलो। नाजाल्यार जी मडगांव पालिकेची जी अवतिकाय आहा ती सावड्डे आनी वास्को पालिके भशेन जावन उरतली। ही तुमकां सविस्तर बातमी पळोवपाक मेळटली 7च्या बुलेटिनात। तर सुशांतान आमकां 2 महत्वाच्या बातम्यांची एक नियाळ दिल्लो आसा। आतां वचूया आमचो न्यूज अँकर गौरीश परब आमोणकर हाजे कडेन। ट्रक ओनर्स एसोसिएशनाची सेजार ट्रक ओनर्स एसोसिएशनाची बसका जाली, तातूंत तांकां अशी सूचना दिलेली आसा सीएमाच्या वतीन की सोमारच्यान तुमी ट्रक सुरू करचे। 12 जाण सांगे आसले हांगासर तेंचो तो आयन वोड तेंच्यांनी ऑप्शनाक काडला। अशे 2 कॉन्ट्रॅक्ट आसा, एक 12 जाणांतलो आसा। पूण कांय ट्रकवाल्यांक हे नुकसाणांत वचपाचें आसा म्हणून तेंच्यांनी विरोध दर्शयला ह्या आयज जाल्ल्या बसकेंत। कित्याक की फाटीचे वर्सभर तेंचे ट्रक बंद आशिल्ले, तांकां लागून जो तांकां पासींग लागता तो पासींग तांच्या कडेन ना। त्याच्या खातीर तांकां अशें सांगलां की तुमच्या पासिंगे खातीर जी तांकां 50 रुपया फायन पडटा दिसाक, ती भरून वर्सा वराची जी तेंची फायन जाता ती तांकां भरपाक तेंच्या कडेन जमना। ताका लागून ती 50 रुपयांतले 45 कमी करून फक्त 5 रुपया तुमकां फायन दिता अशें म्हणून तुमी एकदाचे ट्रक सुरू करा अशें म्हणून तांकां सांगिल्लें आसा। पूण ज्यांचे ट्रक जे चालू आसात तांकां हे परवडटा, पूण जे ट्रक बंद आसा तेंच्या खातीर हे नुकसाणांत वचपाचें आसा म्हणून तेंच्यांनी विरोध दर्शयला। पूण तरी आसतना सोमारच्यान तांकां कशें करून सुरू कर म्हणटा। आनी त्याच बरोबर 12 जाण हांगासर जे मायनिंगेंत जो म्हाल आसा तो 80,000 टन इतलो आसा, जो कदाचित एका वर्सान काबार जावं येता। एका म्हयन्यान काबार जावं येता। कित्याक की दिसाक तो 3,000 टन जर गेलो डेली जाल्यार तो 80,000 टन म्हयन्या भितर सोंपतलो। मागीर ह्या ट्रकवाल्यांनी करपाचें कितें असोय तांचो प्रश्न आसा। कित्याक की ह्या तुमच्या आतां जे तेंचे इन्शुरन्स आसा किंवा जे पासींग आहा ताका खर्च करपाक तांकां 50,000 समजा खर्च येता जाल्यार तेंच्यांनी 1 लाखाच्या फायद्या खातीर 50,000चे नुकसाण कित्याक करपाचें अशे तांचे प्रश्न आसा। सो आतां ते कांय जाणांचो ह्या बसकेक विरोध जाल्लेलो आसा, ती एक बातमी
करपाचो आसा आनी ती बातमी तुमकां 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. तर मुजरत ही बातमी तुम्ही आमच्या 7 PM गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. आता वचूया आमचे न्यूज रिपोर्टर वर्षा आश्वेकराकडे. समिधा, आयज जी म्हाजे कडेन न्यूज आसा ती म्हटल्यार सुभाष फळदेसाय आमचो जो आसा मिनिस्टर आसा ताजे कडली कालूच आमी एक न्यूज केल्ली की आतां थोड्याच दिसांनी फेरयेन जे 2 व्हिलरीज वयता तांकां सुद्दां चार्जीस लायतले. जाल्यार आयज आमी सुभाष फळदेसाय मिनिस्टर तांचे कडेन उलयले, तांचे कडल्यान जाणून घेतले की म्हणजे ही कशी कितें आसतले, कशे चार्जीस आसतले. सो तांच्यांनी आमकां अशें सांगलां की डिटेलान आमकां आयज तांच्यांनी म्हायती दिलेली आसा ती म्हटल्यार 2 व्हिलर्सांक चार्जीस लागतलेच आणि मेन म्हटल्यार 2 व्हिलर्स आणि 4 व्हिलर्स. 4 व्हिलर्सांक पयलीं चार्जीस लायतातूच, आतां 2 व्हिलर्सांकूय चार्जीस लागतले. तांकां म्हयन्याचो पास काडपाचो पडटलो. समज जर डेली यो वच करपी समज जर कोणी आसत जाल्यार तांकां पास काडून समज जर 2 व्हिलर आसत जाल्यार ताका 150 म्हयन्याक पास लागतलो आणि 4 व्हिलर आसत जाल्यार तांकां 600 पास लागतलो. हे जर पास काडपा खातीर तांकां ऑफिसरांक किंवा म्हणजे खंयच्या ऑफिसान वचून मेळचें पडचें ना, ऑनलायन भरपाक मेळटा. किंवा समज जर ती फेरी आसा ते फेरयेनूच वचून ऑनलायन समज जर कोणाक भरपाक कळना जाल्यार तांच्यांनी फेरयेनूच वचून सोमतो पास काडपाक शकता म्हयन्याचो. 2 व्हिलरींक 150 आणि 4 व्हिलरींक 600 असो पास आसा. आणि समज जर कोण डेली यो वच करिना, केन्नाय समज जर यो वच करता जाल्यार 4 व्हिलरीक 40 रुपीज पडटले आणि 2 व्हिलरीक 10 रुपीज पडटले अशें तेणें आमकां डिटेलान सांगलां. ताचे उपरांत आमकां अशें बीन कळोन येयलें की ही जी सुविधा आसा ती म्हणजे ज्यो फेरयो आसा तातूंतल्यान म्हणजे सरकाराक येणावळूय येतली आणि बरो रेवेन्यू सरकाराक मेळटलो हातूंतल्यान. ताचे उपरांत आनी एक म्हटल्यार जी रो फेरी येवपाची आसा ताचेय बीन आमकां ताचेरूय तेंच्यांनी आमकां म्हायती दिल्या. ती म्हटल्यार ही रो फेरी येयल्या उपरांत लोकांक बरी सुविधा मेळटली, फास्ट फेरी आसतली. मागीर म्हणजे जे आतां लोकांक प्रॉब्लेम येतात ते लोकांक खंय तरी प्रॉब्लेम फेस करचे पडचे ना. ती म्हणजे इमिजिएट बेगीन म्हणजे फास्ट वयतली, फास्ट येतली. मागीर खंय समज जर 4 फेरी आसात जाल्यार थंयसर 2च फेरी जातल्यो, कारण म्हटल्यार तसो टायमींग आसतलो त्या फेरीचो. मागीर ह्या फेरीन चड स्पेस आसतली. मागीर तेतून जशें की आतां समज जर आमी फेरयेन गाडयो घालतात जाल्यार समज जर फर्स्ट जो मनीस जाता तो एका फाटल्यान लावची पडटा. म्हणजे खुबश्यो सुविधा ज्यो आसा त्यो थंयसर म्हणजे फास्ट जातल्यो रो फेरीन. ही सुद्दां आमकां म्हायती दिल्या. जाल्यार हाचे टेंडर जाल्लेलें आसा आणि 6 म्हयन्या भितून ही रो फेरी येवपाची आसा. ही खरीच एक महत्वाची बातमी अपडेट आमकां वर्षान दिल्ली आसा. खासा करून फेरयेंतल्यान यो वच करपी प्रवाशांक खातीर ही अपडेट आसा. तर आता वचूया आमचे न्यूज अँकर संजना आंबेडकराकडे. आयज जी बातमी आसा ती म्हणजे राज्यांतल्या जमीन हडप प्रकरणात निवृत्त न्यायाधीश VK जाधव हाणें आयोगाचो चवकशी अहवाल मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मुखार सादर केलो. ते म्हणटा की 10 म्हयन्यांच्या रिकॉर्ड ब्रेक वेळान आपूण अहवाल तयार केल्ल्याचे ताणें सांगलें. जाल्यार मजगतीं मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें सांगलें की ह्या अहवालाची सखोल चवकशी जातली आणि जे कोण 7 जाण ह्या अहवालान म्हणजे 7 जाण अशें नेमके न्हू पण जरी कोण कारवाय म्हणजे हितून शामील आसा तांचेर खर कारवाय जातली अशें सांगलां. आनी गोंयच्या लोकांचे म्हणजे फटोवन तांकां जमनी हडप प्रकरणाची आपूण ह्यान फुडें कसोच खपोवन घेवचो ना असं म्हणून सांगलां आनी तांचेर खर कारवाय जातली. देव बरें करूं संजना. आता वचूया आमचे सब एडिटर उत्तेजा गावसाकडे. उत्तेजा तुजे कडेन खंयची बातमी आसा? म्हाजे कडेन आयज 2-3 बातम्यो आहा. ते म्हणल्यार एक म्हणल्यार कोंकणी मोग्यां खातीर एक बातमी आसा ती म्हणल्यार 25वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन मंगळुरा जातले. ते 4 आनी 5 तारखेक जातले. हितून जवळ जवळ 1000 लोकांनी मोग्यांनी वांटो घेतला, कोंकणी मोग्यांनी अशें आमकां कोंकणी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे कार्याध्यक्ष चैतन आचार्यान म्हायती दिल्या. तशेंच दुसरी बातमी म्हणल्यार आयज जी दारोलकरान कूळ पेडणेच्या कूळ मुणकार केशी विशीं मुख्यमंत्र्याक निवेदन भेटयलें आनी मुख्यमंत्र्यान तांकां आश्वासन दिलां की ह्यो कूळ मुणकार ज्यो केशी आसात त्यो बेगिनात बेगी निकालात काडटलो म्हणून अशें आश्वासन दिलां. आनी तिसरी म्हणल्यार जे
टावट्सांचेर आसा ती टावट्स जे हॉटेल धनी आसा पळय ते टावट्सांक हाडटात आनी ताका लागून पर्यटकांक ते लुटतात. हे घडणुको घडटात गोंयांत. ह्यान फुडें ज्यो टावर्स हाडटले पळय तांचेर हॉटेल धनियांचेर खर कारवाय जातली. त्यांचो परवानो रद्द केलो वयतलो तेंच्या आनी हेर पर्यटका खातीर वापरपी हेर परवाने तांकां दिल्ले आसता ते सगळे रद्द करतले अशी माहिती आमकां मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान दिल्या. ह्यो सविस्तर बातम्यो तुमकां 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो. तर उत्तेजन आमकां महत्वाची बातमी सांगिल्ली आसा ती म्हणल्यार कोंकणी मोग्यां खातीर आसा ती म्हणल्यार 25वें अखिल भारतीय कोंकणी संमेलन जे मंगळुरात जातलें. तर अश्योच ह्यो आतां धांवतो नियाळ आमच्या सब एडिटर्सांनी आनी रिपोर्टरांनी तुमकां दिल्लो आसा. तर अश्योच ह्यो बातम्यो अपडेटेड पळोवपा खातीर आमचे 7 PM गोमंतक टुडे बुलेटीन पळयात. तशेंच आमचे न्यूज रूम बुलेटीन दर दिसा 4:30 वरांचेर पळोवपाक तुमी विसरूं नाकात. आनी पळयत रावात गोमंतक TV. कॅमेरामॅन यश सयत हांव समिधा कुंकळकार. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता ज्या कडेन न्यूज येत असतात. जे वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो